वाळपय ब्लॉक काँग्रेस तर्फे आयज पत्रकार परिशद घेवपाचें कारण म्हटल्यार कालच आमी पळयताले की सत्तरीचे 12 सरपंच आसा पंचायतीचे, त्या 12 पंचायतीच्या सरपंचांनी IITच्या समर्थनात पत्रकार परिशद घेतली। म्हाका दिसता की ह्या 12 पंचायतीच्या सरपंचांक जो आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे आसा त्यांनी बळीचो बकरो केल्लो आसा। खरें म्हटल्यार पळयल्यार ह्या 12 पंचायतीच्या सरपंचांक IIT आणि ITI ह्यातलो फरक खबर नासलो आणि कितलेशे सरपंचांनी डायरेक्ट ITI म्हणून आपले समर्थन केले। आणि एका सरपंचान तरी म्हाका हे दिसता, अजब दिसता की सत्तरीन म्हणजे हो IIT प्रकल्प आहा तो 8वो अजुबो म्हटलो। म्हाका खबर ना अजुबो कित्याक म्हटलो तो, हांव ते उलोवंक शकना। दुसरें म्हटल्यार आमी पळयता की IIT की ITI हो जो सरपंचांनी उलयले त्याच्या बद्दल हांव म्हणटा की पहिल्यांदा सगळी माहिती लागीं करपाक जाय आसली। विश्वजीत राणे यांनी जे सरपंच आहा तांकां डिटेल सांगपाक जाय आसलें IIT आणि ITI कितें तें, आनी मागीर तांकां प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक बसोवपाचें। तांकां पूर्ण माहिती नासतना तांकां एक राजकीय खेळी म्हणून तेणी म्हणजे सगळ्या 12 पंचायतींचो सपोर्ट आसा हें दाखोवपा खातीर पत्रकार परिशद घेतली, पण ती तेंची पत्रकार परिशद ही अयशस्वी ठरलेली आसा। आम्ही जेन्ना थंय सर्वे केली पळयली लोकांचे प्रश्न उपस्थित जेन्ना जालो तेन्ना अशें कळून येलें की जवळ जवळ त्या जमनीचेर IIT जाग्याचेर हाडटा त्या जाग्याचेर 3000 लोकांचें जीवन आसा, जिवनाचो प्रश्न आसा, शेती भाती सगळी, पीक पाणी आनी तेजेरच चलता तेंचे संवसार। कोणाकच थंय जास्त प्रमाणात नोकऱ्यो ना आनी ही जर तेंची जमीन जर गेली जायत जाल्यार ते लोक आयज रस्त्यार येताले। ह्यो पयलीं सरकारान विचार करपाक जाय। त्यानंतर निसर्गीक संपत्ती जी आसा ती नाशी जातली, म्हणून सरकारान अजून पर्यंत विचार करूंक जाय ह्या दोन्ही गोष्टींचो। खरोखरच ही IIT हाडल्या नंतर 3000 लोकांच्या कुटुंबाचो जो प्रश्न आसा तो प्रश्न सॉल्व जातलो काय, जॉब मेळटले काय तांकां? जर मेळना जाल्यार तेंच्यांनी तांकां रस्त्यार हाडपाचें ना, हे म्हाजी तांकां रिक्वेस्ट आसा गव्हर्मेंटाक। दुर्भाग्य आमचे सत्तरीचे की आयज लोक ताका 16,000 मतां दिवन निवडून हाडले आनी आयज तेणें लोकांची परिस्थिती ही केली। लोकांच्यो ट्रान्सफरी, लोकांक पुलिशेन घातले, लोकांक फोन करून धमकी, हें तेची स्थिती म्हाका तर अजिबात आवडूंक ना। सगळे लोक आयज कोरोना व्हायरसाच्या दुख्खान आसा आनी हो विश्वजीत राणे तांकां हो त्रास दिता मानसीक आनी छळटा। हें ते ब्रिटीश सरकार गेले, पुर्तुगीज गेले तरी हो छळ आमच्या गोंयान आजुनूय चालूच आसा आनी सत्तरीन जो वाडत आसा। म्हणून म्हाजो एकूच ताका रिक्वेस्ट आहा की आजुनूय लोकांची सभा आपय, लोकांक तुज्या IIT बद्दल सांग आनी तुजे कितें ते ठाम निर्णय घे आनी लोकांक जर IIT नाका जाल्यार हो प्रोजेक्ट गोंयेर हितून करूं नाका, इतकेंच हांव सांगूंक सोदतां। लोकां बरोबर आमी सदांच आसतलीं, आमी त्या लोकां बरोबर सदांच आसतलीं। जर आमकां उपोशण सुद्दां करचें पडलें जाल्यार सुद्दां आमी तेंच्या बरोबर आसतलीं।